सगळी उभी राहूया. उल्हासाने सर्वेस्पराक वाकडा सोडल्या मुच्यानो देवा गायन करा. उल्हासाने सर्वेस्पराक वाकडा सोडल्या मुच्यानो देवा गायन करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. अनुदानाची भक्ती करा. Santosa gitanga un bitu sora. Santosa dia deva mukar. Hallelujah. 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 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, 9 दीस समुदाय प्रमाणे येवन ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयच्या दिसा व्हडे कुशालकायेन उर्बेन आनी सगळ्या भक्तीपणान सगळीं न्हय जाल्यार थोडींच जाणां सगळ्यांच्या नांवान एकूच फामील कशी ग्लोरिया सायबिणीची परब समारंभूक हांगा एकठांय जाल्या. आयज आमचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. जें कितें मनीस आपल्या घरांत पळयता, आयकता आनी शिकता तेंच आपल्या जिवितांत तो आपणावंक आनी जिवंक पावता. आपल्या घरांत आनी सरभोंवती ल्हानविकाय, सेवा, सगल्यांचो हुस्को आनी मोग, उदारपण आनी पवित्रपण आपणावन मारिया आमची सायबीण माय जियेली. आख्या आपल्या जिवितांत बापाची खोशी करून ती जियेली आनी तीच आमकां एक व्हड नमुनो आनी देख. तिकाच आमचो नमुनो करून आनी तिचीच देख घेवन आयच्या समाजाक आमी जेजूच्या मोगाक गोवाय दिवंक मारयेचे विनवतीन सर्गींच्या बापा लागीं आमकां कृपा आनी बोल मागुया. तशेंच कोविड-19 ह्या रोगाक लागून तरेकवार भाशेन आयज मनीस कश्टवता. ग्लोरिया सायबिणीचे विनवणेन आमकां सगल्यांक ह्या वायटांतली निवार म्हूण देवा लागीं मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बोगसाने मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचे बोगसाने मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदपदवीदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत Krista kagut Krista kagut Somya kagut Somya kagut Moimandeva utsorgi ani shanti tacha ista samsari Sorvesvara deva sorgi charaya Sorpodveda deva baba Amiduka namaskar kota Amiduka
तोर पासो आमी तुका वाकणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शिली तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तो बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच भौमीक एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारीक ग्लोरिया सायबिनीक आयज आमी भक्तीन वंदिता तिका मान दिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली आनी मोहिमेवत केली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर आनी एक दीस मोहिमेवत कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सगळीं बसुया चितान देवाचें उतर आयकुया. पयलें वाचप आमकां दाविदाची खबर करता. दाविदाचे कुडयेंतलो जेजू मागीर आयलो. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो आमी विचून काडलोली म्हणून उगडास करता. शिव वर्तमान कोण देवाची जेजूची आवय आनी कोण बापूय आमकां सांगता. चितान देवाचें उतर आयकुया. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. दावीद सोवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सोर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सोर्व दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नेतन प्रवाद्याक म्हणलें, पडे देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्क पेट एक तोंबूंत रावता. नेतनान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सोर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. पूण तेच राती सोर्वेस्पराचें उतर नेतनाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय अशें सोर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरजे इस्रायलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतालोय तुंचो आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सोवें आसतालो आनी तुज्या दोळ्यां मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नास केलो. ह्या संवसारांत व्हडलें नांव सोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरजे इस्रायलाक हांव एक देस दितलो आनी तेच देसांत हांव तिका रोयतलो. तुवें ती आपलें बिराड करतली आनी तुवें सोरली आनीक हालची ना. म्हजे पोरजे वयर हांवें फुडारी नेमलोले तेन्ना लढायो थांबोवन हांव तिका विसोव दितलो. तुजें घोराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच पिरांती विणें वस्तोली आनी तुजें शिवासण सासनाक गोट उरतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. साबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें.
म्हज्या देवा सोवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बोलिस्तांचें दोनू मोडलें, पूण असोक्ताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवताली ती तिसवडो सोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरताली ती आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोंडांत देंवयता आनी थंय सोरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोरनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. गोरिबांक तो दोळींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बागीवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सोर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र, कोंतावीण आनी मोगान भरलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाची खुशीची उदार येवजण ही. आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कशे परमणे सगळें थारायता आनी चलयता, तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्मणा परमणे आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच आमी ताचेर भावार्थ तेवतली पोरसां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडेंच नेमली. देवाचें उतर हें. देवाचे उदोपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून चल्लीं आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी कोत्ता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाड बाबा भयणीनो, आज व्हडा दोबाच्यान ग्लोरिया सायबिणीची आजची आस्कारणीची दोबाची परब समारंभूक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आनी ह्याच निमतान हो ल्हानसो नियाळ देवाच्या उतराचोच सांगात घेवन फुडें व्हरुया. इस्टर्न युरोप, उदेंतीच्या युरोपाक कम्युनिस्ट राज चलयताले आनी हाका लागून जायते तांकां अदीक करून क्रिस्तांवांक दूख आसलें, पिडापीड आसलें, सोंसचें पडटालें. अशेंच एका बिस्माची खबर ती. बिशप कसो वावुरलो खरो, पूण ताच्या जिविताची काणी अशी. तो सुपुल्लो भुरगो आसतना ताची आवय बापूय सोंपली आनी ह्या तन्या भुरग्याचो आपले शमायन सांबाळ केलो. आनी ही शमाय आपल्या दुसऱ्या पुताची रावताली, ह्या धाकटुल्या पुता नातवाक घेवन. आनी हो पूत दुसरो जो आसलो तो आनी कोणूय पूण पादवीकार आसलो इगोर्जेचो. एक पादवीकार कसो वावुरतालो, दुसरो भाव सोंपलोल्यान हो ताचो नेव्ह्यू आनी आपले मांयक आपल्या सांगाता दवरता. कम्युनिस्ट येवन ह्या पादवीकाराक धरलो, बांदलो आनी व्हेलो, बंदखणीन घातलो. आसल्यो नासल्यो वस्तू काडून फोडून उडयल्यो. रिलिजियस थिंग्स, खुरीस आसलो, दुसरे वस्तू आसले, मोलादीक वस्तू सगळे घेवन गेले. जायतें दूख हे शमायक आनी ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक भोगलें. 4 दिसांनी परत आयले. परत येवन सगळें उस्तिलें मोस्तिलें, कितें आसलें तितलेंय व्हरून ते वावुरले. स्पेशली रिलिजियस आर्टिकल्स, रिलिजियस थिंग आसले नासले सगळे वेल्या उपरांत ती आवय इगोजेच्या भायल्यान आपल्या नातवाक घेवन आसली. आनी शिपायांनी प्रश्न केलो, इज देर एनीथींग रिलिजियस आर्टिकल, एनीथींग ओ क्रुसिफिक्स दॅट स्टील वी डीड नॉट फायंड, आमकां मेळोंक ना, लिपोवन दवरलेलो आनी पूण कितें आसा तुमचे लागीं? तांकां लोचयेक घालूंक, तांकां सकला उडोवचे भाशेन केलें. आनी हे जाणटी आवयन, हे शमायन असो जबाब दिलो, येस आय हॅव समथींग बट यू कॅनॉट टेक इट अवे. म्हजे लागीं आसा पूण तुमी तें व्हरूंक जावचें ना. आनी ताणें म्हणलें, अशें केलें ताणें, मेड द सायन ऑफ द क्रॉस, आपणाचेर खुर्साची करून काडली. हो खोरीस म्हजे लागीं आसा, म्हज्या जिवितांत आसा, म्हज्या नातवा लागीं आसा. हो खुर्सा उदेशी हो जेजू आसा, जेजूची घोटाय आसा. ह्याच जेजूक आमी गोवाय दिल्या, गोवाय दिता, गोवाय दिताले हांव. ही जाणटे वस्तूची फकाणां केली आनी ते गेले. पूण हो नातू म्हणूंक लागलो, हे म्हजे शमायची, हे बोल्डनेस, हे काळजीदारपण आनी हो भावार्थ म्हज्या हड्ड्यार एक शिक्को कसो बसलो. आनी ती जाली म्हाका गोवाय, भावार्थाक गोवाय, जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणेक गोवाय. आनी ताका लागून ती जर एक चालती ओस्तोरी जावन जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिता, म्हज्यान कित्याक जायना? तो म्हणटा, हो प्रस्न भुरगेपणारूच म्हाका आयलो आनी तोच प्रस्न घेवन हांव चियेलो. आनी होच तो भुरगो बिस्म जालो, पोरचे खातीर वावुरलो. आपले पोरचे खातीर वावुरतना जीव दिवचो पडलो, पूण फाटीं सरूंक ना. जेजू क्रिस्ताक घट रावलो, जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिली. आनी तो म्हणटा, म्हाका नमुनो म्हजी शमाय जाली. मोगाड बाबा भयणीनो, तुमी म्हजे गोवाय. हो विशय घेवन ह्या आख्ख्या गौडीक वर्साक आमी नियाळ करता. आयज सायबिणीची परब समरंभतना तुमी म्हजे गोवाय होच विशय आमी घेतला. तुमी म्हणटना पयलो हांव आनी आमी सगळीं जेजू क्रिस्ताक सत मानलोली, जेजू क्रिस्ताचो पवित्रान उजवाड घेतलोली, पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ताक जावन आमी जियेतले. घेयात उजवाड क्रिस्ताचो म्हूण पवित्र स्नाना दिसा पास्काचे वातेक वात पेटोवन हो उजवाड आमकां दिल्लो. आवय बापायन पदोन मदोनी हो उजवाड घेवन हो उजवाड जळतो सांबाळूंक तांचे लागीं मागलोले. सुभागेची आवय बापूय जी शमाय शेपाय भावार्थ सांबाळला, भावार्थ सांबाळटाक आनी आजून पासून भावार्थाक गोवाय दितना आपल्या भुरग्यांक आनी भुरग्याच्या भुरग्यांक गोवाय दिवंक एक देख आनी नमुनो जातात. हे शमाय भाशेन, त्या याज्ञिका भाशेन. मोगाड बाबा भयणो, आयची वाचपां आमी पळयत जाल्यार आमकां असलो संदेश दितात. आयचें शुभ वर्तमान जेजू कडेन जेजूक मेळूंक
ताचे काजून ताची आवय आयिल्ली आपलो पूत तो भेटूंक आयिल्ली पुताक मेळूंक आवयचें कारीस तें पुताक मेळूंक आमचो नायजील बाब सेमिनारीन गेला पूण पंडिमाक लागून हांगासून शिकता तो कॉलेजीन फाल्यां घडये केन्नाय तुवें कॉलेजीन आसतलो तुवें आसतलो आवय पळय येतली खबर घेवपाक खंयचे आवय बापायचो हुस्को आपल्या पुताक मेळप हय ही आवय गेली खबर घेवंक आपल्या पुताची आनी जिजू खरीत भाशेन आपल्या कामान बुडलेलो आसतना धांवून धांवून सगळें सोडून आपल्या आवयक मेळूंक वचना ताचे शीस आसा दुसरें तेका खबर आसा तुजी आवय आयिल्ल्या तुका भेटूंक सोदता दुबावीन तो खुशाल जाला आसतलो आपली आवय म्हाका भेटूंक आयल्या पूण त्याच बरोबर देवान दिल्लें मिसांव आसा आनी ताचे उद्देशी हो संदेश तो परचेक दिवंक सोदता घेवन आपल्या आवयची देख आनी नमुनो आनी ताका लागून तो म्हणटा म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयण कोण आपल्या शिसाक हात दाखोवन ताणें म्हणलें ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण कोणूय स्वर्गांत आसता म्हज्या बापाची खोशी कोत्ता जाल्यार तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण आनी ती म्हजी आवय आपल्या आवयक सकला उडोवंक न्हय पूण आपल्या आवयन आपल्या जिवितान खरीत भाशेन एकूच केलें बापाची खोशी केली ही आसा हांव देवाची चाकोन जावं म्हजें तुज्या उतरा प्रमाणे असो घेवन खरीत भाशेन हो संदेश गाब्रियेला तो घेवन देवाची खोशी करूंक ताणें येवजण देवाची आपले सगळे शार्ती पावूंक ओय म्हणलें जिवीतभर ओयच तिचें जालें जिवीत सोंपें जालें ना ही देवाची खोशी कोत्ता आसतना कसल्या कसल्या त्रासांक फुडो करचो पडलो पूण आपल्या जिवितान ती देख नमुनो कसली पयले सुवातेर ल्हानविकायेची जेन्ना आपल्या एलिझाबेथीक मावशे भयणीक भेट करूंक येता सेवे साखरेच्या मनान ती येता थंय हें तुस गीत ती गायता देव ल्हानविकांक वयर काडटा गोरविस्तांक सकला शेवटिता ल्हानवीक चाकोन ती आसली देवान तिका वयर काडली व्हडपणान बरोवंक ना सेवे साखरेची जाली देख नमुनो ल्हानविकायेची सेवा साखरी करूंक जाय जे काना गांवांत गेल्या आनी खरीत भाशेन हो हुस्को धरता दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार जाल्लें तिका नाका दुसरें कितेंय इलोज जावन सकल पडलेलें नाका लग्नाचो समारंभ तो खुशालकायेचो समारंभ लोजयेन काबार जाल्लो तिका नाका आवय ती आनी जाणा हो समारंभ बरे भाशेन जातलो जाल्यार हांवें कितें म्हूण करूंक जाय म्हज्या पुता लागीं मागूंक जाय मागता पुता लागीं सांगता शिसांक तो सांगीत तितलेंय करात कित्याक विस्वास आसा आपल्या पुताचेर म्हजो पूत हांव सांगता तें आयकतलो आनी जें कितें लोजयेक घालपाचें आसा तें पयस कोत्तलो खुशालकाय आसा ती उणी जावंक दिवचो ना खुशालकाय सदांच ती तशीच दवरतलो तशेंच घडटा इती आवय सेवे साखरेचो नमुनो दुसऱ्याचें नांव सांबाळूंक आदार दितलो नमुनो दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करिना जावंक आमकां देख दितली आवय ती नमुनो तो देख ती कश्टवतल्याचो नमुनो तो आपलो एकलोच पूत कश्टवलो खोरीच घेवन गेलो सांगात दिलो सोडूंक ना सगल्या शिसांनी पासून सोडले सोडून जो एकूच कुसामडी आसलो एक आवय कस कितें ती समजतली पुताचें मरण कितें ती समजतली आमच्या जिवितांत जायते फावट मरण येता तेन्ना दूख येता तेन्ना ताचे पाड आमी घुस्पता हांव म्हजो पूत म्हजी दूख कित्याक मेली आमकां कित्याक हें दूख प्रस्न कोत्ता हांव पूण सायबीन बीन तो प्रस्न केलो ना हें दूख आपल्या पुताचें एक रीत भाशेन एक आवय देवाची खोशी म्हूण मानून घेतलें आनी आमकां जाली देख नमुनो की आमच्या जिवितांत दूख कोस येता तेन्ना देव आमकां साणिना सोडिना केन्ना सांडचो ना सोडचो ना हो भावार्थ घट सांबाळून मरणांत जिवीत सोंपना पूण तें बदलता आनी तेंच जेजू सगळें उपरांत घडलें इती आवय कश्टांत आनी दुखांत आनी मरणांत लेगून आमकां गोबाय दितली आवय तिचें जिवीत फुडलें जाल्यार शीस शिपडलेलें आसतना तीच एकठांय कोत्ता एकठांय हाडटा आनी एकठांय सांबाळूंक वता पळयता तुजें देणे आसतना सायबीन माय आपल्या शिसा सांगाता रावता आनी जी जबाबदारी तिका दिल्ली हो तुजो पूत ही तुजी आवय त्या आपल्या शिसांक आपले कशें घेता आनी आपल्या आख्या जिवितांत तांकां एकवटान सांबाळूंक वता एक कोमी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाखाल दवरता ते भाशेन जाली सायबीन माय आपल्या शिसांक जेजूच्या शिसांक एकठांय हाडटली लागीं दवरतली तांकां घट संबंदान बांदून दवरतली तुटून आसले गांठीन बांदून दवरली ही जाली आवय नमुनो मोगाड बाबा भयणीनो सायबिनीशी उलयतलो जायतें आसा ग्लोरिया सायबीन आमची ती तिच्या आसऱ्याखाल आमच्या वडिलांनी आमकां दवरल्यात ती आमकां राखता सांबाळटा ती आमकां देख आनी नमुनो आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आयचें पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार बरे भाशेन नाजिल्लें आमच्या भावान तें परगोट केलां सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें दावीद एक हुस्को धरता देवा सवय हांव व्हडल्या घरांत रावतां देव एका तंबून रावता ताका एक घर बांदतलो आनी काय बरता सर्वेस्पर तुजे सवय आसा हो सर्वेस्पर दाविदा सवय आसलो सर्वेस्पर दाविदा उद्देशी वावुरतालो
सर्वेस्पराची खोशी करप ताच्या काळजाचो एक खेरीत गुण कसो आसलो. अख्ख्या जिवितांत आपली खोशी न्हय, देवान म्हाका विचून काडला, राजा केला, मागला, देवाची खोशी करूंक हांव वावुरतलों. मनीस कसो चुकूंक ना तो, पातकान पडूंक ना तो, रेबांत लडूंक ना तो. हें सगळें ताच्या जिवितांत घडलें, पूण तरी आसतना देवान सोडूंक ना ताका आनी देवाक ताणें सोडूंक ना. काकलूत सर देवाक काकलूत करून दाखय, भोव कनवड्या देवाक गुन्यांव पुसून उडय. अशें आपलें पाप रडलो तो, दूख रडलो तो, सकल पडलो तो, शेवटलो तो. देवाची काकलूत हात जोडून मागली ताणें, पातक धुवन काडून नितळ करूंक मागलें, नितळ केलो. देवान ताका असलेय परिस्थितींत सोडूंक ना. आनी हो एक मनीस देख आमकां नमुनो. कसलेय परिस्थिती आसून पातकांत पासून पडलो जाल्यार दूख धरल्यार देव बोगचिता, देव तुका वेंगयता आनी देव तुजे सोबेचो आसा, सदांच तुजे सोबे रावंक सोदता. तुवें मात देवाक सांगाता घेवन तुजें जिवीत जिवंक जाय. दावीद आमकां नमुनो. आयचें दुसरें वाचप आमकां भाग्योत पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चीट. हय, तो म्हणटा पवित्रांत आमी देवाचीं भुरगीं दुबावीन. आमी सगलीं तूं कोण देवाचें करपेन हांव क्रिस्त हांव म्हणटा. दुसरो जेजू क्रिस्त, हय त्याच बापाची भुरगीं आमी. आनी हाचें शुभ वर्तमान म्हणटा, जो कोण बापाची खोशी कोत्ता तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण, म्हजी आवय, म्हज्या कुटुंबांतली. कितली व्हडवीक आमकां बगूंक जाय. आमी बेश्टी न्हय, ह्या त्या कुटुंबांतली दुबावीन, पूण आमी देवाच्या कुटुंबांतली, देवाच्या सैमाची. देवान आमकां कृपा दिल्या, पवित्र आत्मा दिला, देवान आमकां आपली भुरगीं केल्यांत. आनी एकूच मागलां, तुमी म्हजे गोवाय जायात. कशें जातलें हांव? सायबीण माय लांदविकायेन चल्ली जाल्यार सुदाची उतरां बोल्ल्या, आमच्या जिवितांत लांदविकाय आपणावया. सायबीण माय सेवे साखरेची जाली जाल्यार आमच्या जिवितांत सेवे साखरेचें मन आपणावया. दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करतलें न्हय, दुसऱ्याक उखलून धरतली जावया. आमच्या जिवितांत कोश येतात तेन्ना सायबीण माय खेरीत भाशेन जेजूक सांगात दिलो, देवाचेर पातयेवन जियेली, तातूंत पासून देवाची खोशी केली जाल्यार आमच्या जिविताच्या दर एक गणितांनी, कोश्टान आनी कोविड-19 लागून जायतें सोंसचें पडटा. काम धंदो घडयना, फावो तितले पयशे ना, जाय तशें आमकां मोडूंक मेळना. ही परिस्थिती आमची. समारंभ आमचे आसात घडये, समारंभ व्हडल्या दोबाज्यान करूंक जायना, फेस्तां परबो करूंक जायना, लग्न समारंभ करूंक जायना, बातीन दुसरे वस्तू व्हडल्या दोबाज्यान करूंक जायना. ही परिस्थिती आमची. पूण हे परिस्थितीन देव म्हणटा, हय हातूंतल्यानी तुमी म्हाका गवाय दिवंक जाय. म्हजेर भावाटवणो करूं नाकात, भिवू नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. तुमी म्हाका सांगाता घेवन जियेयात. सायबीण माय वावुरली एकठांय सांबाळूंक सगल्यांक, आपल्या शिसांक एकठांय दवरले. एक आवयचो, बापायचो, वडिलांचो कायदो आनी जबाबदारी जाता ते भाशेन आपल्या भुरग्यांक एकवटान सांबाळूंक, आपल्या भुरग्यांक जाता ते भाशेन मोयपासान सांबाळून समजून बोगसून मोगान एकवटान रावूंक एक कुटुंब पवित्र कुटुंबाचेर पवित्र जावंक. आनी तेन्नाच आमची कुटुंबां जातली देख आयच्या समाजाक, देख सर भोंवती आसल्या बाबा भयणांक. तेन्नाच आमी म्हणटले, ओय आमी तुजे गवाय. कितें आमी करतले काय? उबी रावया. आमचो बाबाट सोबी वाजार उचारून सगळ्यांनी म्हणचें, सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या स्टाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभावलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुत्सार जुळ्ळो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, वक्तांचो एकठार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची तरी मागणी बापड्यान आमी घालतले. एका मागण्या फाटल्यान गावून आमचो जबाब जातलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेली पोरचेची सेवा करतना आपल्या उतरान देखीन तेच पयले उत्तम देखीचे नमुने जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या घराब्यांत तशेंच शेजारा सोबे आमी बरे संबंद सांबाळून मोगान एकवटान ल्हानविकायेन आनी भावपणान सगळीं जियोंक आनी अशें आमचें क्रिस्ती कुटुंब वो घराबे जेजूच्या मोगाक गोवाय दितले जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी
आमी ह्या संवसारांत जियेतना देवान आमकां कितें दिलां तातूंत आमी धादोशी जावं आनी आमकांच इल्लें उणें करून जेजूच्याच नांवान दुबड्या धाकट्यांक उदारपणान आमी पावूंक आनी अशें एकोन्नीतल्यान आमी गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. हांगा एकठांय जाल्ल्या आमाचो मेस्तांचेर तशेंच आमच्या गांवच्या संवसाराक शिंपडलेल्या सगल्या बाबा भयणांचेर ग्लोरिया सायबिणीचे मजतीन सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आनी खेरीत भाशेन कोवीड-19 हे पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. वगीच जावन आमकां कितें जाय मागुया. सायबिणीचे मजतीन बापा मुखार घालुया. भोव मोगाळ बापा, आमचे मागणे आमचे आवडे आमचे हुस्के कोती तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुजी कशी करूंक सायबीण माय वावुरली देखून आपल्या आख्या जिवितांत तुवें ताका मोहिमेन भरली. तिच्या माथ्यार बारा नखेत्राचो मुकुट घातलो. सर्गा संवसाराची राणी तिका केली. हेंय भाग आमकांय तिची देख घेवन जियेतल्यांक एक दीस तूं बसायताय. आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कर. उतरांतल्यान कन्यांतल्यान जिविताची चालींत तुका गवाय दितले आमकां आमच्या कुटुंबाक कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. कितें घालता त्या होड्या, कितें घालता ते काचे, यादीक भावाच्या हातांत कितें वेदी दवरता. म्हजो ओको आनी तूं म्हजे काळीजानी म्हजो सोतोस आनी दूर सगळी म्हजी जिणगाता. म्हजो ओको आनी तूं म्हजे काळीजानी म्हजो सोतोस आनी दूर सगळी म्हजी जिणगाता. म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र विचार देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक ग्लोरिया सायबिणीक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत इंदेनी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विनवणेन तुजें दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक अदीक आमकां भर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्व थंय आमी तुका तीन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारी ग्लोरिया सायबिणीक आमी आयज न मान कोत्ताना तिका मान दितना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीत सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. सासणीक प्रकार तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Tomaraco sorvespo tu. Sorga i संसार बोल्या तुझ्या वैभवात
उसोगी दुखाचो सोयस्पोराचे नावी येता ताकाचो उसोगी दुखाचो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पथकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा घरांत Bavartacu good porkotuya सोम्या जेजू आमी ओडोकाता आनी एकाशीतले बियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उकडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत जेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत अरुण दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय जो कोण बापाची खोशी कोत्ता तीच ती सगळी बापाची खोशी करूंक आमी सगळीं आवडटा आनी ह्या उद्देशी आमच्या उतरा कन्यांतल्यान आमी गोबाय दिवंक तो जेजू आमकां उलो मारता जे जेजू आमचे लागीं मागता ते आमी आमच्याच व्हडाचेर पातयो न्हय पूण देवाचे कृपेन आनी आशिर्वादान करूंक आयच्या समाजाक आमी गोवाय दितली जावंक देवाचो आदार करपा मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परासोर वायटांतली कोवीड-19 हे पिडेंतली आनी हेर पिडेंतली आमकां आनी कुटुंबाक सगल्यांक निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या चडवंटारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भशेन अर्थ ऐकता
तर आमकां तुजे उदार काकलो 3 सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. अख्ख्या आपल्या जिवितान बापाची खोशी करून बापाच्या मोगाक गवाय दितलो जेजू हो पडे आसा. आमी ताच्या मोगाक गवाय दिवंक तो आमच्या काळजान येता, आमकां गोठायेन कुरपेन बोधता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसया. म्हणजे शेवटाक आमी दितले जेजू काळजान घेवंक हे परबे निमतान आनी जेजू आमकां गोवाय जावंक आपयता कशें आमी गोवाय जातले हें नियारून चिंतून जेजू घेवंक तयार जावया. मारयेन म्हणलें सर बलिश्ठान म्हजे खातीर बारी केली मा कर्तृत्वां पवीत वचीत ताचें व्हड नांव. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो ग्लोरिया सायबिणीचो उगडास काडून ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं आमच्या सडवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची ग्लोरिया सायबिणीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसया. मोगाट बाबा बरी न्हू. आमचो पातकर फादर मानियेलियो रॉड्रिगीस आनी म्हज्याच नांवान आनी आमचे फाब्रिकाचे कॉन्फ्रारीचे PPC एक्झिक्युटीव सगल्यांक सांगाता घेवन तुमकां सगल्यांक आयच्या दिसाची वनुनीत परबी आमी दिता. ग्लोरिया सायबीन आमची मोहिमेन बोल्लेली सायबीन ती मोहिमा तिका फावो जाली कित्याक आपल्या आख्ख्या जिवितान देवाची कोशिदानी केली आनी तीच मोहिमा एक दीस आमची जातली दुबावीन जेन्ना आमी सगळ्या जिवितान बापाची खोशी कोत्ता तिचे शेंगूड घेवन आपणायता आयच्या समाजाक गोवाय दिता. हेंच करूंक म्हाका आनी तुमकां सगल्यांक तेच मारेचे विनवणेन देवान फावो करचें कृपेन आशिर्वादान आमकां आनी कुटुंबाक भरची आनी सगळ्या आमच्या संवसाराची पडलेल्या भाव भयणांक कोविड-19 हे पिडेंतले राखची सांबाळची म्हणून मागता आनी देवाचो सुभाव आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर हे सायबीनचे मजतीन हांव उडयतां आनी मागता. थोड्यो कळवणी आसात. आमी आमच्या ऑफिसाक क्लार्क जाय म्हूण तुमकां उलो मारलेलो आनी जायत्या जाणांनी एप्लिकेशन धाडली. खोस भोगता म्हाका कित्याक वावरूंक इगोचेन जायत्यांनी एप्लिकेशन दिल्ली. तांतल्या एकल्याक आमी विचून काडटले आनी विचून काडटा ताका फोन करून आमी कळयतले
पूण ही खोशी दाखयल्ल्याक आमी दिन वाचता आनी देवान तुमचे सगळ्यांचे शुभ आशिर्वाद पळोव म्हूण मागता. आमच्या गांवांत ह्या दिसांनी कोविड-19 हाच्यो केसीस वाडलेल्यो दिसून येतात. एकेका वाड्यान एकेका कुटुंबान दिश्टी पडटात. भिवपाची कसलीच गरज ना, पूण आमी जतनाय घेवंक जाय. ताका लागून मागता ज्या घरांत कोण पॉझिटीव सांपडला जाल्यार ताणें ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मिसाक येवचें न्हय, सेल्फ क्वॉरंटायन करचें, मिसाक येवचें न्हय. ऑफिसान कितें काम आसा रावचें थोडे दीस, उपरांत येवचें न्हय. आपल्याक फायद्याक, समेस्ताच्या फायद्याक, पवित्र सभेच्या फायद्याक, समाजाच्या फायद्याक. आनी मागता तुमचे लागीं तुमी सगळ्यांनी सुत्राय धरूंक आनी खरीत भाशेन फावो ते उपाय आसात ते आमी घेवन फावो ती जबाबदारी आमी पाडीत आयल्या. मीस आमी कोत्ता, समारंभ आमी कोत्ता, त्यो चालू उरतल्यो. जर तर आमी जबाबदारी पाडूंक शकना जाल्यार मागीर घडये बंद करचें पडत. बरे भशेन आमी एकामेकाक आदार दितली जावया. आदार तुमचो मागता. नव्याना परबे निमतान आदार दितल्यांक सगल्यांक आमचे दिनवास. फुलना पाकडी घालूंक मागलें, दुबाव बीन तुमी घातली वा घातल्या आसतली. हय, तेच भशेन आमचे कॉफरीच्या, फाब्रिकाच्या, कॉफरारीच्या, PPC वांगड्यांक, वॉलंटियर्स, कॉर्डिनेटर्स जायते जाण आसात. हय, उमेदीन ह्या दिसांनी काम करतात. सगळें बरे भशेन जावंक आदार दिला. म्हाका टेन्शन कसलेंच जावंक ना. उमेदीन वावुरतात. हय हय, मिसां तुमकां पावोवंक आमकां आदार दितल्या. कितें भशेन दिसा दिसपटी आमी जायते फावट आयतारच्या आयतार आमकां आदार दिता. रिचर्ड डॅकोस्टा, गार्लिनियस डिसोजा, जोशुआ डॅकोस्टा आनी रेमजी फेर्नांडीस वावुरतात. आनी आमचो साकिस्तांवूय जायतो वावुरता, आमचो राजा. हय, ते भाशेन तांणी जायतो आदार दिला, आदार दीत आसात. उदारपणान खोशये मनान आदार दितात. तांच्या कुटुंबाचे तुमकां आशिर्वाद घालचो. आमकां एक प्रॉब्लेम जालें, सॉफ्टवेअर घेवचो पडलो, जायते पयशे ताका पडटात. पूण तरी आसतना ह्याच आमच्या भावांनी हांव तांकां सुबे माझा दिन वाचतां. रिचर्ड आलन एन आयझॅक डॅकोस्टा, आंतोनियो रॉड्रिगीस होली क्रॉस, सोलन एन एल्विनो फुर्तादो एकठांय येवन हें सॉफ्टवेअर घेवन आमकां आतां मिसां जी आयतारची जातात ती आमकां पळोवंक आमकां कितें भशेन असो एक मेवता. ताणें कान मारला खोर्साक. तांकां हांव कारजांतान दिन वाचतां. देवान तांची, तांच्या कुटुंबाचेर, कामाधंद्याचेर सुद्दां आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. आमच्या कितें भशेन दिनवास आमचो भायलो माटो घातला साबिनाक. तशेंच वरसभर आमची इगोज साफ करूंक आमची भयण 4 जाणां मनशांक धाडटा, हिल्डात. हे आमचे भयणीकूय हांव कारजांतान दिन वाचतां. ही फुलां आयज आमकां त्रिंदा डिक्रू ताचे फामिलीन ताणें फामिलीन दिल्या, तांकांय दिन वाचता. कितें दिनवास म्हजे हय, आशर्स कोण आसात, वॉलंटियर्स आसात, कॉर्डिनेटींग टीम आसा. हय, आनी फुलना पाकडी दिल्या. तुमकां सगल्यांक देवाक आशिर्वादान बोच्ची म्हूण मागता. उबी रावया. सर्विस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान त्याच जेजू कवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gloria Saibini, ami tuji oskot burgi, godari ke mai anga, tuja dira samar soda. Gloria Saibini, ami tuji oskot burgi, godari ke mai anga, tuja dira samar soda.